मोगाच्या बाबा भयणीनो, सांत जुजेवाज आत्मीक केंद्राच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक मोगाचो नमस्कार. फाटल्या दिसांनी गवळीक चिटीचेर आमी नियाळ करीत आयल्या आनी गवळीक चिटींत आमी एमावसाचे वाटेर आसलेल्या दोगा शिसाच्या अणभवाचेर जेजून ताणें उंडो मोडटा आसतना कसो अणभवलो आनी कशें तें ताचे जिवनपणाचें गोवाय जालें ताचेर नियाळ केला. आनी चिटीचे शेवटाक आमच्या बिस्प सायबान कांय गवळीक उस्के पुरगोट केल्यात. तातूंतलो एक गवळीक हुस्को बिस्पाचो जावन आसा आयचो विशय. क्रिस्ती भावार्थाची वळख घेवंक आनी ती दुसऱ्यांक दिवंक भार घेवया. डीपन युअर फेथ अँड प्रोक्लेम इट. पवित्र पुस्तकाच्या आदारान आमी आयचो नियाळ फुडें व्हरतले. बायगून लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. तांचे सांगाता जेवणाक बसलेलो आसतना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासलो आनी तो मोडून तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो, पूण तो तांच्या दोळ्या मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हळें, तो वाटेर आमचे कडेन उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरले भितर हुलपतालें न्हय. आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुजाल्याक परत गेले आनी 11 जाण आनी तांच्या सांगाता एकटोलोलीं आसलीं तीं तांकां मेळ्ळीं. हांणी त्या दोगांक सांगलें, सोमी खरोच पुनर्जीवन जाला आनी सिमावांक दिश्टी पडला. आनी तांणी दोगांनी वाटेर घडलोल्याची खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भाव भयणीनो, ह्या वाचपांत आमी आयकलां आनी आमी नियाळ करीत आयल्या ह्या वाचपाचेर. ह्या एमावसाचे दोग शीस उंडो मोडटा आसतना मिसाचे भेटेंत जेजू कोण तो अणभवता. ही इज द लॉर्ड, ही इज द रिजन लॉर्ड. पयलो तांकां जेजू मेलो आनी सगळें काबार जालें अशें दिसलें, पूण जेजू आपल्या जिवनपणाचो अणभव ह्या दोगा शिसांक दिता. आनी हो अणभव घेतल्या उपरांत तो अणभव काळजांत दवरूंक काळजांत तो सांवरना. ताची परगोटणी कशेय भाशेन जावंकूच जाय. तेच रातीक ते उठून परतून जेरुजाल्याक 11 किलोमिटरांची वाट चलतात. काळोखाची भिरांत धरिनासतना, वाटेर आपणाचेर कोण आक्रमण करतलो हाची भिरांत धरिनासतना, कित्याक काळीज इतलें संतोशान भरलां त्या जेजू अणभवान, तो कशेय भाशेन दुसऱ्या शिसांक सांगूंक जाय. ही भावार्थाची ओळख तांकां मेळ्ळ्या की जेजू जिवन जाला. ही इज रिजन, ही इज द लॉर्ड. आनी तेच रातीक ते वचून त्या शिसांक दुसऱ्या 11 जाणांक थंयसर सांगतात. आनी तेय शीस सांगतात ती सकाळीं सिमावांक दिश्टी पडलो जेजू. म्हणटूच एकामेकाचो अणभव जिवन जेजूचो एकामेकाक सांगून एकामेकाचो भावार्थ ते घट करतात. आयचो विशय आमकां आमचो भावार्थ घट करूंक, तो वाडोवंक, एकामेकाक सांगूंक, आमी भार घेवन वावरूंक आमकां हुस्कायता. खंयचेय वस्तूची जेन्ना आमकां बरी वळख आसा, अणभव आसा, ती दुसऱ्याक सांगूंक आमकां सोंपें जाता. आनी खात्री येता, कन्विक्शन येता सांगपाक की उमके भाशेन तूं कर, हांवें केलां म्हण तशें. हांव दुयेंत आसलो, उमक्या दोतोरागेर गेलो, हांव बरो जालो. तुकाय तें फायद्याक पडत, तूं त्या दोतोरागेर एकदम बरो दोतोर अशें आमी दुसऱ्यांक सांगता. उमके भाशेची हांवें वखदां घेतलीं, म्हाका ती फायद्याक पडलीं,
म्हाका दुसऱ्याक सांगपाक सोंपें जाता ती वखदां भलायकेक बऱ्याक पडटात. आनी आयकतलो मनीसूय बी कन्विन्स जाता, ताकाय ही खात्री पुटवता की हो मनीस सांगता तें सारकें, कित्याक इट कम्स फ्रॉम द हार्ट. काळजांतल्यान हो ताचो अणभव हांव दुसऱ्याक दितां. तेच भाशेन भाव भयणीनो, आमी आमची भावार्थाची वळखींत खोलाय आनी भावार्थाची वळखींत आमचें वाडप आसूंक गरजेचें म्हूण आयचो विशय उस्तायता. भावार्थ हें देवाचें फुकट देणें, आमी तें घेता. पूण फकत घेता अशें न्हू, पूण त्या भावार्थाक सोबता तसलें जिवितूय आमी जियेता. सो आवर फेथ इज गॉड्स गिफ्ट, फ्री गिफ्ट. It is receptive and also active. It is not a passive faith. It is active faith. कोरण्यांनी दाखयता तसलो भावार्थ. आनी हो भावार्थ आमकां आमच्या बावतिजमाच्या दिसाक एक फुकट देणें कशें मेळ्ळां. त्या दिसाक आमचो देव त्रिएक देव म्हूण आमी मानून घेतला. त्रिएक देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा. आमचो देव मोगाचो देव, काकुतीचो देव हें आमी सोत मानता. आमच्या देवान आमकां भासायल्यान ती सोतां भोगतांचो एकतार, सासणाचें जिवीत, सर्गीचें राज आसा म्हूण आमी सोत मानता. आमी सोत मानता जी जेजूची 3 कार्यां आसलीं, प्रवादीक, रायाळ आनी गवळीक कार्य, ती कार्यां आमची म्हूण. हो आमचो भावार्थ. एक कातोलीक पवित्र सभा आमी सोत मानता. म्हणटच ही सगळीं भावार्थाची सोतां. आनी जशें आमी भुरगेपणार ती उचारल्यांत बावतिजमाच्या दिसाक आमकां खबर नासली, क्रिजमाच्या दिसाक ती आमी थिरायल्यांत, आनी आतां आमी जाणा जावन ती जियेता आनी दुसऱ्यांक परगट्टा. तर आमचो भावार्थ म्हळ्यार कितें? भावार्थ म्हळ्यार देवाच्या त्रिएक देवाच्या मोगाचो अणभव आनी त्या मोगाक आमचो मोगाचो जबाब. देव आमचो मोग करता आनी त्या मोगाक आमी जबाब दिता. फकत सोम्या म्हळ्यार कोण सर्गी राज्यांत पावचो ना, जेजून सांगलें, पूण जो कोण म्हजी खुशी करता ती सर्गीच्या राज्यांत पावतली. म्हणटच जो सोमी आमी म्हणटा, तोच सोमी कसो जियेलो तसो हांव जियेता. सोमी खंय आसा? सृश्टींत आसा, दुसऱ्या मनशांत आसा, पवित्र पुस्तकांत आसा, घडण्यांत आसा. हें सगळें आमी अणभवता आनी दुसऱ्यांक ताची खबर सांगता. हो भावार्थ. दुसरे सुवातेर भावार्थ देवान भासायलेल्या देण्याचो बरवासो आनी ना दिसत्या वस्तूची खात्री. हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 1 सांगता. देवान कितें देणी बसयलां? सासणाचें जिवीत, सर्गीचें राज, मरणा उपरांत जिवंतपण. त्या वस्तूची खात्री आसप म्हळ्यार भावार्थ आसप. तिसरे सुवातेर भावार्थ ल्हानवीक समर्पण देवाचे कुशेक. इट इज अ हंबल सरेंडर टू गॉड अँड हीज वील. देवाचे कुशेक हांव वय म्हणप, ताका भावार्थ म्हणटात. टू डू थिंग्स, बेश्टी सादी वस्तू करपाक आमकां स्ट्रेंथ जाय. टू डू द पॉसिबल थिंग्स वी नीड स्ट्रेंथ, बळ जाय. बट टू डू द इम्पॉसिबल थिंग्स वी नीड फेथ. घडोनात तसल्यो वस्तू घडपाक, मिलाग्री जावपाक भावार्थ जाय. असलो भावार्थ सायबीण मांयन दाखयलो. जेन्ना सायबीण मांयक देवदूतान सांगलें, देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना, आनी ती उतरां कानार पडटच तिणें सोत मारलें आनी ती मानून गेलें खरेंच देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. एलिझाबेथीक तर जाणटे पिरायेर भुरगें जल्मोंक शकता. म्हाकाय पवित्र आत्म्याचे शक्तीन जेजू म्हज्या कुसव्यांत रचोन येवंक शकता. हो सायबिणीचो भावार्थ. आनी तिणें आपलो फियात म्हणलो, ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा परवडे. हो तो भावार्थ. दिसना तरी पूण भावार्थाचे नदरेन तूं पळयता. सोत मानूंक अवघड जाता तरी भावार्थ आसा देखून तूं सोत मानता. हो तो भावार्थ. आनी चवथे सुवातेर भावार्थ
बऱ्या आनी मोगाच्या कोरण्यांनी नेटयल्लो बावार्थ. बऱ्या आनी सगुणी जिवितान सगुणांनी नेटयल्लें जिवीत तो बावार्थ. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 17 वर्स 26 आमकां सांगता, फेथ विदाउट वर्क्स इज डेड. कोरण्या विरेत भावार्थ मेल्लो जाता. म्हणटच भावार्थान मनीस वाडला म्हूण भावार्थाची खोलाय केन्ना दिश्टी पडटा, जेन्ना आमचें जिवीत सुगुणी जिवीत, बरें जिवीत आमी दाखयता पळय तेन्ना. तेन्ना द फ्रुट्स वील स्पीक द नेचर ऑफ द ट्री. बाय द फ्रुट्स यू शॅल नो द टायप ऑफ ट्री. फळां उदेशी झाड कसलें तें गमोन येता. हांव क्रिस्तांव कसलो तें म्हज्या मोगाच्या कोरण्या उदेशी दाखोवन जाता. मोग दाखयता तेन्ना भावार्थाची दाखोवन जाता. 1 John chapter 4 verse 20 आमकां सांगता, कोण एक एकाद्रो मनीस तर म्हणत म्हाका देवाची ओळख आसा, आनी हो मनीस तर आपल्या भाव भयणाची बेपरवा करीत, तो म्हणटा एक फोटकिरो मनीस. वन हू सेज आय लव गॉड अँड डिस्पायझीस his brother or sister, that person is a liar. दिश्टी पडटा त्या मनशाचो भाव भयणीचो तर तुका मोग ना दिसत्या देवाचो कसो तूं मोग करीन, म्हणटच तुका देवाची ओळख ना, आनी तुजो भावार्थ तो मागीर पलको भावार्थ जाता, पोकेलो भावार्थ जाता. म्हणटच मोगाच्यो कोरण्योच केल्यार आमचो भावार्थ पूर्ण जाता, भावार्थ जीव उरता. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, भावार्थ दुसऱ्यांक दिवचे पयलीं आमी भावार्थान गोट रावंक, हो भावार्थ खोलावंक आनी तो वाडोवंक गरजेचें आसा. जें म्हजे लागीं ना तें हांव दुसऱ्यांक दिवंक शकना. म्हजे लागीं आसा जाल्यार हांव तें दुसऱ्यांक दितलो. एमावसाचे वाटेर आसलेल्या शिसांक जेजूचो अणभव मेवलो, तोच अणभव ताणें दुसऱ्यांक दिलो. आपोस्तलांक जेजूचो अणभव मेवलो, तांणी तो काळजीदारपणान संतोशान दुसऱ्यांक दिलो. कित्याक तो भितर आपशींच ताचो हरकतो येता आनी वत्ता आनी दुसऱ्यांक जेजूची खबर पावता. तर हो भावार्थ वाडोवंक कसले उपाय आमी घेवचे? पयले सुवातेर खासगी मागण्यांत जो भावार्थ आमकां बावतिजमाच्या दिसाक मेळ्ळा, क्रिजमाच्या दिसाक आमी थिरायला, तो भावार्थ. हांव म्हजें जिवीत देवाचेर आदारून आसा. आनी देखून जेजू म्हणटा इन जॉन चॅप्टर 15 वर्स 4 to 5 म्हजे सवे राव म्हणटा जेजू. स्टे वीथ मी, अबायड इन मी, ही सेज. कित्याक तूं तर म्हजे सवे रिगून रावत, तूं बरीं फळां दितलो, बरी पिकावळ येतली जिवितांत, अशें जेजू सांगता. जो फांटो दाक वालीक चिकटून रावना तो फळां दिवंक शकना. तो मोत्ता, तो कुसता, तो सुकता, ताचे भितर जिवीत ना. आमचें जिवीत भावार्थान वाडोवंक हें कनेक्शन दवरपाची गरज आसा जेजूक आमच्या खासगी मागण्यांतल्यान. देखून थंयसर आळसाय करूंक जायना, बेसार माय करूंक जायना, आयज म्हाका मागणें नाका म्हूण. कुटुंबीक मागण्यांत वांटो घेता आमी, तें चालू आसचें, तेर्स, दुसरें मागणें. पूण आमचें खासगी मागणें आसा तें आमी चालू दवरूंकूच जाय. आमकां तर कनेक्शन ना जेजू कडेन, एटॅचमेंट ना जेजूक, हांव डिटॅच जाल्लो आसा जाल्यार बरें जिविताची फळां दिवंक हांव शकचो ना. थोडो तेंप हांव बरे भाशेन उत्तलो, पूण मागीर हांव भावतलो आनी सुकतलो. देखून हें कनेक्शन आसचें. दुसरे सुवातेर जेजू सवें रावपाक आमची एक डिपेंडन्सी आसूंक जाय. देवाचेर आदारून आसा म्हण हांव जेजूचेर. जेजू दाखवेल आमचेर डिपेंड ना. आमी फांटे जेजूचेर डिपेंड आहात, जेजूचेर आदारून आसात. सो आवर डिपेंडन्सी इज ऑन जिजस. सगळें आमचें जें जिवीत येता तो लायफ गिवींग सॅप, जीव येता तो जेजू कडसून येता. तो आमचो मेन स्टॅम्प. आनी मेन स्टॅम्पाक तर आमी कुशीन दवरलो, आमचें जिवीत सुकतलें. ह्या पासत आमच्या जिवितांत
हें जेजूचेर आदारप गरजेचें. कडपार बांदलेल्या घरा भाशेन वादळ मोडां आयलीं तें कोसळोन पडना. रेंवेर बांदलेल्या घरा भाशेन न्हय, वादळ मोड आयलें, भावार्थ थारलो आनी कोसळोन पडलें. तशें जायना जावंक जेजूचेर आदारूंक आमचें जिवीत गरजेचें. तिसरे सुवातेर ताचे सवें रिगून आमी रावता खासगी मागण्यांतल्यान. कशें दाखयता देर इज कंटिन्युटी आहा. आयज मागणें केलें, फाल्यां सोडलें, परवां पोत्तून दवरलें अशें ना. दर दिसाक खासगी मागणें आसाच तें आसा. जेजूक उलो मारप आसाच कामाक वेताना, वावर करता आसतना. दॅट कनेक्शन इज देर कंटिन्युअस. आनी देखून बायगून पावलो म्हणटा हाका दी अनसिजींग प्रेयर. थांबून आसतना मागणें करप म्हळ्यार हें की सगळ्या वेळार हांव जेजूच्या संबंदान आसा. चवथे सुवातेर जेजूच्या संबंदान तर हांव आसां आनी वाडूंक गरज म्हाका ताच्या भावार्थान, ताच्या मोगान, ताच्या बरवाशान. प्रुनींग आसा, काटींग आहा. केन्ना आमी काट करता जेन्ना एका झाडाची वाड जाल्या दुसऱ्या बाराबर तो ना, एक सुरो गेला फांटो. सो वी कट द ऑड वन आवट. वो आमी काट करता आमकां तर बुशी जाय झाड, मातशें दाट जाल्लीं पानां. वो आमी कातोत्ता बरीं फळां येवपाक. सो झाडाची बरी वाड जावपाक तशें आमी प्रून करूंक जाय. दाखवालीक बरी दाखो जावंक प्रून करूंक जाय, काट करूंक जाय. आमच्या उत्मीक जिवितांत बरीं फळां येवचे खातीर वी मस्ट अलाव गॉड टू ट्रीम अस. काट करूंक आमच्या जिवितांत जें वांकडें जो ग्रोथ जाला, वांकडें वाडप जाला, जें आमचें थोडें कातुरल्यार आनीक ताका बरे फांटे येतले आनी बरीं फळां येतलीं, ताका लागून जेजू आमकां जी शिडकावणी दितात, आमी वायट करता तेन्ना कोणूय मनशा वरवीं आमकां जाग्यार हाडटा कार्याक करून, तेन्ना तें आमी घेवचें आसा. तेन्ना आमच्या भावार्थांत वाड जातली. आनी ही वाड जाता, ग्रोथ आमकां दिश्टी पडटलो. वाड जाता म्हण हांव जेजू सवें रिगलोलो आसा म्हूण भायल्यान म्हज्यो कोरण्यो दाखोड जातल्यो. हांव भावार्थान वाडटलों, मोगाच्या कोरण्यांनी वाडटलों, बरवाशान वाडटलों. सो हे सायन्स आमकां दॅट आय एम अबायडींग इन जेजस. जेजू सवें हांव रिगून आसा. आनी खासगी मागणें म्हणटना आमी एग्जामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स चुकोवचें न्हय. दर दिसाक आमच्या अंतस्करणाची चवकशी जावंक जाय. इनास ते लॉयला आपल्या पुस्तकांत स्पिरिच्युअल एक्सरसायजीस हातूंत नंबर 43 5 पावंडे दिता कशें आमी आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करची. पयले सुवातेर तो म्हणटा तूं अंतस्करणाची चवकशी करता तेन्ना स्टार्ट वीथ प्रेझींग एंड थँकींग गॉड फॉर ऑल द बेनिफिट्स, फॉर ऑल द जेनरॉसिटी दॅट यू हॅव रिसिव्ड. जें देवान तुजे सवें त्या दिसाक बरें केलां तें ओळखून देवाक आर्गां दी. पयलो पावंडो. दुसऱ्या पावंड्यार देवाची कृपा माग, पातकाची ओळख घेवंक आनी पातक सोडूंक. सो टू नो युअर सिन्स अँड टू गेट रीड ऑफ दोज सिन्स, आस्क फॉर द ग्रेस ऑफ गॉड. सेकंड स्टेप. तिसरो पावंडो अंतस्करणाची चवकशी करूंक. पातकाची चवकशी कर. सकाळीं उठोन सान आतां पासून तूं दनपारां कोत्ता जाल्यार दनपारां पासून, तूं रातचें तर अंतस्करणाची चवकशी करता जाल्यार सकाळीं ते राती पासून म्हज्या चिंतनांत, म्हज्या आवंड्यांत, म्हज्या उलोवपांत आनी म्हजे वागणुकेंत हांव जेजू बाराबर आसलो की ना हाची चवकशी. वो कसलें म्हजे लागीं पातक घडलां ताची चवकशी करप. चवथ्या पावंड्यार एक पावटी पातकाची ओळख म्हाका मेळ्ळी, म्हाका गमन आयलें, हांवें मागीर भोगसणें मागूंक. लूक चॅप्टर 15 11 to 32 आमकां मेवता ते वेंचीक पुताची खबरेंत तो सैराणांत येता, अंतस्करणाची चवकशी करता, बापाच्या मोगाचेर नियाळ करून. आपूण खंय आसा जिवितांत, खंयचे परिस्थितीन पावला तें ताका वळख मेळटा आनी रोखडोच तो म्हणटा हांव म्हज्या बापाच्या घरा परतून येतलो. आनी तो वचून भोगसणें मागता बापा कडेन. म्हणटा बापा तुजेर आनी स्वर्गाचेर आड हांवें चूक केली. सो तेंच ह्या चवथ्या पावंड्यार जावंक जाय.
ह्या पावंड्याच्या जंय हांव ओळख घेता पातकाची, म्हाका बोगसणें दी. आनी बोगसणें दिल्या उपरांत मागीर तो पावंडो रेजोल्युशन, टेक अ डिसिजन, एक थाराव घेवंक जावो, जे आमी जशें खुमसाराक करता, खुमसार जावच्या आदी एक थाराव घेता की परतून दुसऱ्या दिसाक वा सांजे वेळार उरलेल्या दिसाक हांव ह्या पातकाचो शिकार जावचो ना. हांव तुजे कुरपेंत रावतलो, देवाच्या आदाराचेर पात येवन हांव हें फुडलें चाट मारूंक तयार जाता. आनी मागीर शेवटाक आमचे बापा म्हणून तें सोंपोवपाचें. सो अशें हें सोंपयल्या उपरांत आमच्या अंतस्करणाची चवकशी जाल्या उपरांत भावार्थाची वाड जाता. कित्याक हांव पातकान रावना, 2 दिसाक म्हाजो आत्मो नितळ जाता. आयज तर हांवें तशें केलें, 2 दिसाक हें हांवें करचें. इंटलॅक्च्युअल नॉलेजी परस एक्सपिरियन्शियल नॉलेज आमचो फोकस जावचो. अणभवान मेळ्ळेली ओळख चड म्हत्वाची तकलेन फकत जेजूची खबर जाणा जाल्यार पावना. आमी वाचून जाणाव, पळोवन जाणाव, आयकून जाणाव, वी नो अबावट जिजस. पूण जेन्ना म्हाका अणभव आसा जेजूचो, तेन्ना भावार्थाची वाड जाता. दुसरे सुवातेन भावार्थ वाडोवंक आमी संस्कारांनी वांटो घेवपाची गरज आसा. बावतीन जाता तेन्ना जायते पावटी फकत पदून मदून आवय बापूय आसतात आनी थोडी दोग तीग जाण. बाकीचो लोक आसना. जसो काजाराक आसता ते भाशेन लोक जावंक जावो बावतिजमाच्या दिसा. कित्याक थंयसर त्या संस्कारांत वांटोच घेतलो जाल्यार जायती आमकां दोतून मेळटा, भावार्थाची ओळख मेळटा. आमी बावतीन घेतलेलो तेन्ना आमी धाकटुलीं भुरगीं आसल्यांव, जरी क्रिस्माच्या वेळार आमकां परतून ताचो उगडास केला. पूण आतां आमी एडल्ट जाल्यांव, वाडोवन व्हडलीं जाल्यांव, जेन्ना असल्या संस्कारांनी आमी भाग घेता तेन्ना भावार्थाची स्वताची ओळख घेवपाक आमकां सोंपें जाता. मिसाचे भेटेंत वांटो घेवचो. मिसाक कितें जाता? देव मनीस जाला, आमचे पासत मेला आनी जिवन जाला, ती पास्कांची परगोटणेची संभ्रमणी आमी करता. आमचो भावार्थ समुदाया बराबर आमी सेलेब्रेट करता, आमी समारंभता. आनी काय बरी आमकां संदी मिसाचे भेटेन हे भाशेन आमचो भावार्थ वाडोवंक. थंयसर येता त्या उंड्या सोऱ्याच्या रुपान जेजू हाजीर जाता. आनी जो अणभव एमावसाचे वाटेर क्लियोपास आनी ताच्या सांगात्याक दिल्लो तोच अणभव आमकां दिता. आमी स्वर्गार जें घडपाचें आहा ताचो फोटेस्ट, ताचो टेस्ट, सुवाद ह्या संवसारांत मिसाचे भेटेंत आमकां मेळटा. दोगांयचें आमचें लग्न जाता. जेजू आमचे लागीं लग्न जाता, आमी एक जाता. जें सर्गीच्या राज्यांत सासणाक एक जावपाचें आसा, ताचो देखावो, ताचो टेस्ट, स्वाद आमकां पयलोच मेळटा. काय बरें हें भावार्थाचें देणें मिसाचे भेटेंतल्यान आमकां फावो जाता. त्या भायर तातूंत देवाच्या उतराची परगोटणी आसा. तातूंतल्यानूय बी जशीं शिसाचीं काळजां उलपतालीं तशीं आमचीं काळजां उलपतलीं. वायट आसा तें सगळें धुवन वेतलें, करपोन वेतलें आनी आमकां नवें जिवीत मेळटलें. खुमसारा उद्देशी भावार्थांत आमी वाडोवंक पावता. ड्रिमींग म्हणटा पळय तें आमी ओळखून घेतली चूक आमची. जेजू आमकां बक्षिता आमची पातकां. ज्यो आडखळी आसात पातकाक लागून त्यो खुमसाराच्या संतनाच्या संस्कारा उद्देशी देव काडून उडयता. स्पिरिच्युअल ग्रोथ जावपाक, ओत्मीक वाड जावपाक आमचें पातक एक मोठी आडखळ आनी ती काडूंकूच जाय. कित्याक आमचे संबंद देवा कडेन, मनशां कडेन, मजेस कडेन, सृश्टी कडेन तुटलेले आसात. तुटलेले संबंद घेवन आमची वाड जावंक जायना. आनी ती वाड जावपाक आमकां संतानाचो संस्कार, ताचो आमी उपयोग करचो. तिसरे सुवातेर आमी पवित्र पुस्तक वाचूंक आनी नियाळूंक गरज. जायतीं जाणां आमी शिकलोलीं मनशां आसात, पवित्र पुस्तक वाचूंक जाणात, पूण आमची आळसायेक लागून जायते पावटी आमी तें वाचूंक वचना. आमकां सुडसुडायेची गरज आसा आनी एक आत्मबळ आमी घेवचें आसा. एक आमकां वील देवान दिलां, वील पावर, ताची ग्रेस आसा, कृपा आसा. उगडचें आमी एक टायम फिक्स करचो पवित्र पुस्तक वाचूंक. आनी वाचतना व्हडले व्हडले चॅप्टर सुरू करचे न्हय, ते भाशेन रोखडीच वाज येता. मागीर स्टार्ट वीथ स्मॉल. समजा गॉस्पल शुभ वर्तमान वाचूंक सुरू केलें मातेवाच्या, ताका 2 सब टायटल आसात, जेजूची वंशावळ
आनी जेजूचो जुल्म. सो तूं सुरू करतना कितें कर, पयलो एक साब टायटल घे, जेजूची वंशावळ. तो बरे भाशेन मन लावन वाच. वाचल्या उपरांत दोळे धांप आनी ह्या उतार्यांत, ह्या साब टायटलांत सगल्यांक जेजू कितें सांगता म्हाका, कितें म्हत्वाचें तातूंत तें पळय. आनी तें जालें म्हणटच मागीर दुसऱ्या साब टायटलांत वच, जेजूचो जुल्म. हे भाशेन साब टायटल वायज गेल्यार तुजो टेस्ट बायबल वाचपांत वाडटलो. पयलेच तर तूं व्हडलो घांस मारूंक वचत, तुका वाज येतली. आनी देंवचाराक तेंच जाय, वाज येयलोली, तुका न्हीद पडलोली, बायबल ओपन कोत्ता न्हिदता रोखडोच, तशें जावं येता. सो तशें जायना जावपाक डिवायड द चॅप्टर इंटू पार्ट्स वीच ऑलरेडी मेन्शन इन द बायबल. पार्ट बाय पार्ट तुजो टेस्ट वाडलो म्हणटून मागीर सवका सवका तूं मागीर एड करीत राव. 2 साब टायटल तुवें एका दिसा वाचले, मागीर 3 साब टायटल कर, मागीर 4 कर, मागीर तुजो चॅप्टर जातलो. सो हे भाशेन सवका सवका वाडोवपाचें आसा. बायबल कंप्लीट करपाचे बोवाळींत जायतीं मनशां जीं ओत्मीक वाड करूंक सोदतात, ती तांकां मागीर कांयच खबर आसना. दे फिनीश रिडींग द बायबल cover to cover, but they have not gained anything. They have not remembered anything. Why? Everything is taken away by Jesus. So, by the evil one. सो अशें जाल्यार आमी एक ठहराव घेवंक जायो. वाचता तें सवकासाय नियाळान वाचून कितें म्हाका शिकयता ताचेर नियाळ करूं. आनी दुसऱ्या दिसाक जेन्ना हांव परतून वाचूंक बसतां, कालच्या दिसाक कितें हांवें वाचलोलें तें आनीक एक पावट पळोवन गरजेचें म्हत्वाचें तें, आनी आयच्या दिसा मागीर कंटिन्यू करूं. बायबल वाचता तेन्ना कोण इंग्लिशीन वाचता पळय तांकां एक कॉमेंट्री आसल्यार बरी. कितल्यो कॉमेंट्रीज आसात आमकां, आमचीं घरां आहात, जायतीं पब्लिकेशन हावजीस, थंयसर हे मेवतात. एक कॉमेंट्री तुमी हाडची, आनी जेन्ना तूं उतारो वाचता बायबल तेन्ना ती कॉमेंट्री बराबर दवरल्यार जायतें आमकां आनीक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मेवता भावार्था बाबतींत, आमच्या फेथा बाबतींत. प्लस कॉमेंट्री आनी बायबल बारबर धरून वाचल्यार भावार्थाची वाड जावंक सोंपें जातलें. त्या भायर आमची दुसरी शिकवण आसा जी पवित्र पुस्तकाचेर आदारून आसा. पवित्र पुस्तकाची शिकवण, कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च, यूथ कॅटेकिझीस, हीं पुस्तकां आसात. पवित्र सभा आयच्या संदर्भांत पवित्र पुस्तकाच्या नेमा प्रमाणें कशें लागू करता तें आमकां हीं पुस्तकां शिकयतात, आमच्या धर्माची शिकवण ती. सो हें पुस्तक काडून आमी तें वाचचें. चवथे सुवातेर ओत्मीक कार्यावळींत आमी भाग घेवचे. रितीर ह्या दिसांनी कोविडाक लागून ऑनलायन रिट्रीट्स कितलेच आसतात. देवाच्या उतराची थंयसर परगटणी जाता, एडोरेशन्स आसतात, बेनिडिक्शन्स आसतात, कितले नियाळ आसतात, रिफ्लेक्शनां जातात. आमी तातूंत भाग घेवचो. भावार्थाची आकारणीची शिबिरां जंय घडटात, वेबिनार्स घडटात, थंय आमी भाग घेवचो. 5वे सुवातेर डिवेलॉप डीप कन्विक्शन्स. आमची भावार्थाची वाड जावपाक थोडे आमच्या मनांत स्वता सारकी बसोन उरोंक जाय. देखीक सपोज हांव म्हणटा जिवितांत कितेंय जावं, हांव जाणा की जेजू म्हजे बराबर आसा म्हूण. एंड वेन ही इज वीथ मी, आय नीड नॉट स्केर ऑफ एनीथींग. आय वील नॉट बी फ्रायटन्ड बिकॉज आय ट्रस्ट इन माय लॉर्ड. म्हाका विस्वास आसा ताचेर. कितें जावं हांव हालचो ना. घरांत मरण येवं, दूख येवं, कोश्ट येवं, पिडा येवं, कसलेय प्रॉब्लेम म्हाका येवं, कित्याक म्हजें कन्विक्शन इतलें घट आसा, इतली खात्री आसा म्हाका की म्हजो जेजू म्हजे बराबर आसा. आनी ही वील डू द बेस्ट फॉर मी. बरें तें म्हाका कोत्तलो. असलीं कन्विक्शनां, असली खात्री आमकां आसत जाल्यार भावार्थान आडकोळी येयले जाल्यार पासून वाडोवंक सोंपें जाता. 6वे सुवातेर वॉक वीथ जिजस. एमावसाचे दोगशी जेजू बराबर ते गेले, चल्ले, जेजूचें उतर आयकलें, जेजून तांची काळजां उलपायलीं. आनी जेजू म्हणटा इन जॉन चॅप्टर 10 वर्स 27, ही शीप हियर हीज वॉयस. बऱ्या गोळ्याचो ताळो ती आयकतात, ताचेच फाटल्यान वेतात. बऱ्या गोळ्याचो ताळो एके वाटेन आसा आनी वायटोव्याचो ताळो आसा. भावार्थांत वाड जावपाक बऱ्या गोळ्याचो ताळो आमच्या कानार पडूंक जायो आनी ताचेच वाटेन आमी वचोंक जाय. नाजाल्यार सांडलेले शेळे भाशेन आमी फाटीं उरतले. हांव दुसऱ्या बराबर जेवची नात आनी गोळ्याचो संबंद तुटतलो, गोवळ्या सवे. म्हणटच हांव डिटॅच जातलो
आनी ऑलरेडी समजलां जो मनीस गवळ्या बाराबर ना जेजू बाराबर ना तो मोत्ता तो बावता तो सुकता आनी तो कुसता. तर भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत हो आमकां अणभव मेवलो म्हणटच ताची परगटणी करूंक आमकां सोंपें जातलें दुसऱ्यांक तो दिवंक. कित्याक हांवें अणभवला हांव अणभवला म्हणटच सोंपें जाता दुसऱ्यांक दिवंक. समारितान वस्तोरेन जेजूक अणभवल्या उपरांत ती वचून गांवांत पेरगांव घालून सांगता यात हांगासर कोण आसा ताका सगल्या म्हज्या जिविताची खाणी खबर आसा. जॉन चॅप्टर 4. आमी पळयता हे एमासाचे वाटेर तेच राती ते उठोवन वेतात आनी जेजू जिवन जाला म्हूण सांगतात. कित्याक तांकां जेजूचो अणभव मेवला. सो आमकां जेन्ना अणभव मेळ्ळो बावडतान वाड जाली तो आमचे भितरल्यान दुसऱ्याक भायर फ्लो जातलो आमच्या मोगाच्या कोरण्या उद्देशी. आमची उतरां जातलीं जेजूचीं उतरां, आमची चाल जातली ताची चाल आनी आमकां संतोश भोगतलो ताची खबर सांगूंक. दुखी पासून आसल्यार आमी संतोशान त्या शिसां भाशेन जॉयफूल विटनस दिवंक पावतले. आमच्या कुटुंबांत आमचे पवित्र सभेंत आनी आमच्या वावराच्या जाग्यार. आनी जितलो हांव दुसऱ्यांक म्हजो भावार्थ सांगतां परगटणी करतां दुसऱ्यांचो भावार्थ घट जाता आनीक म्हजोय भावार्थ घट जाता. आय एम मोर कन्विन्स्ड ऑफ माय फेथ वेन आय प्रोक्लेम इट टू अदर्स. तर मोगाचे भाव भयणीनो जिविताच्या कसल्याय भेसांत आमी आसूं आंकवार आसूं काजारी आसूं वो पाद्री वो माद्री आसूं खंयच्याय भेसांत आसूं आमकां भावार्थाची वाड जावची गरज आसा. आनी कसल्याय आपोवण्याक देव आपयता तेन्ना आमी वय म्हणून त्या आपोवण्यांत भावार्थाची वाड करची आनी दुसऱ्यांक हो भावार्थ दिवची गरज आसा. आल्कोहॉलिक्स एनॉनिमस ग्रुपांत जशे आमचे सोऱ्याचे शिकार जाल्लीं भाव भयणां एकामेकाक आपलो अणभव सांगतात तेन्ना तांकां नेट मेळटा. आयकतल्यांक नेट मेळटा ते भाशेन सोरो पियेनासतना रावंक आनी सांगतात तांकां नेट मेळटा सोरो पियेनासतना अमको वेळ ताणें काडला 1 वरस जालें दुसरेंय वरस ते भाशेन काडूंक. तेच भाशेन आमच्या भावार्थाची आमकां अणभव मेवलो आमी दुसऱ्यांक सांगता आमचो भावार्थ वाडटा आनी दुसऱ्यांचो भावार्थ वाडोवंक आमी कारण जाता. तर असल्या प्रयत्नांत आमकां जेजू आदार दिवं आमी भार घेवन भावार्थाची वळख घेवंक आनी ती दुसऱ्यांक दिवंक जेजूची कृपा आमकां सगळ्यांक मागूं.